जोगवते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगा थंयसर जोगवते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी होते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी होते करतलो जेजू संगे रावो येया तुमी धावो ताचे संगे जियो येया करपा जोडो जेजू संगे रावो येया तुमी धावो ताचे संगे जियो येया करपा जोडो करो दय जोडो करो दय जोडो येया तुमी ताच्या पांयां तळा येया तुमी ताच्या पांयां तळा थंयसर जोगवते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगा थंयसर जोगवते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी होते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी होते करतलो जेजू संगे सोलो आसो फाटला करो ताच्या वेगेत आसो अस्त्र सोदो जेजू संगे सोलो तासो फाटला करो ताच्या वेगेत आसो अस्त्र सोदो जीव जोडो उर्बा वाडो जीव जोडो उर्बा वाडो येया तुमी ताच्या पांयां तळा येया तुमी ताच्या पांयां तळा थंयसर जोगवते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगा थंयसर जोगवते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी होते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी होते करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचे एक वर्ड सदांच तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो जेजू ताई मोगाच्या भावानो आणि भयण्यानो आमी पळयता ह्या संवसारांत आवय बापाय भुरग्यां खातीर जायतो त्याग करतात तशेंच भुरगीं आपल्या आवय बापाय खातीर त्याग करतात एकले इश्ट आनी एका इश्टा पासो ती त्याग करता पूण तुवें आनी हांवें आमच्या जेजू खातीर कसलो त्याग केला म्हणलें सवाल देखून आज ताजो खरो आमी पाटलाव करता तर कसलो त्याग आमी करूंक आसा देवाचें उतर आमकां सांगतलें तो त्याग करूंक आमी सुकल्या तर जेजू लागचें भोगसने मागया आनी जेजूक तुमच्या वरनी चड स्थान मान वेळ आमी हेरांक दिला तर एकामेका लागचें भोगसने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदेवा देवा तुका आवडीन मुसगुड्या उसरून सांगता मोडान शिजून सोडान उसरू वाईट आदराने बरे सोडू हांवें जायती पत्कार केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सांस अपवारी सगळ्या देवतांनी बघता आनी तुका आवडीन म्हज्या खातीर आमच्या सर्वस्राद्या लागीं विनंती करत प्रार्थना मागता सर्पदेवा देव आमचे काकलूत करून सर आमची पातका मोगसन आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो सोमिया काकलूत सोमिया काकलूत Krista kaklot
देवा गोसगे आणि शाश्वताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्वांच्या राया सर्ववेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या जोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या यज्ञास पोचता सोम्या देवा देवाचे शेळी तो संसाराचे पाप काढता आमची खात्री तो बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे बांधून घे कित्या पवित्र संगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थूया सर्गींच्या भोव मोगळ्या बापा सगळ्या काळजान मना सकतेनात म्यान तुका खऱ्या खांनी सद्या वळखून तुजो मोग करूंक आनी त्या वरी सदांच तुज्या एकवटांत आसूंक आनी तुजो आदानी आशिर्वाद करपा जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे रायांचें दुसरें पुस्तक आवाजवर 4 वोळ 8 तावन 17 पर्यंत 2 King chapter 4 verses 8 to 17. एलिशा आनी सुनेमाची स्त्री. एक दीस एलिशा शुनेमाक आयलो. ते एक ग्रेस्त स्त्री जियेतली. आपणा घर जेवंक तिणें ताका आग्रो केलो. ह्या उपरांत हर एक फावटी तो ते वाटेन वेताना ते जेवंक रावतलो. तिणें आपल्या घोवाक म्हळें, आमचे वाटेन केन्नाय येवन वचून आसा तो मनीस एक भाग्यवंत मनीस म्हणून हांव खरेंच जाणा. देखून आमी ताचे पासत माळयेर एक कूड तयार करुया आनी तातूंत एक खाट, एक मेज, एक कदेल आनी एक दिवो दवरुया. तो आमगेर येता तेन्ना ताणें थंय रावयेत. एक दीस तो थंय आयलो आनी वयल्या कुडान न्हिदोंक गेलो. ताणें आपल्या सेवकाक गेहाजीक म्हळें, शुनेमाची स्त्री एक आपय. ताणें तिका आपयली आनी ती येवन ताचे मुखार रावली. एलिशान गेहाजीक म्हळें, तिका सांग, तुवें आमचे पासत जायती वावंट काडल्याय. आमी तुजे पासत कितें करूं? आमी राया कडेन वा सेनापती कडेन तुजे तर्फेन कांय एक बरें उतर सांगू? तिणें जाप दिली, हांव म्हज्याच लोकां मदें जियेतां. एलिशान फुडें उलोवन विचारलें, तिचे पासत कितें करूं येत? गेहाजीन जाप दिली, तिका कोणूच पूत ना आनी तिचो पोती म्हातारो जाला. एलिशान म्हळें, तिका आपय. ताणें तिका आपयली आनी ती येवन दारा कडेन उबें रावली. एलिशान तिका बसयलें, फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार तूं एका पुताक वेंगेन धरतली. तिणें जाप दिली, ना म्हज्या धन्या, तूं एक देवाचो मनीस, तुजे साकरणीक फसयनाका. तरी ती स्त्री गर्भेस्त जाली आनी फुडल्या वर्सा त्याच वेळार एलिशान बसयलेले प्रमाणे तिणें एका चरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. देवाचें उतर हें. सोम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती. सोम्याक नावाडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. सोम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती.
सम्यक नावार तेल्या मेळटा सदा स्वरूपाची सोम्या सोवे जिये तेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावाटेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची सम्या सोवेची येतेल्या देव दिता शांती सम्यक नावार तेल्या मेळटा सदांच कृपा ताची देवाक तुमी लागीं सरा कृपा ताची जोडा ताच्या नावाक गितां गाया संतोष तुमी पावा देवा तुम्ही लागे सरा कृपा ताची जोडा ताच्या नावा गीता गाया संतोष तुम्ही पावा सोम्या सोवे जिये तेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावाटेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची सोम्या सोवेची येतेल्या देव दिता शांती सोम्याक नावार तेल्या मेळटा सदांच कृपा ताची जेजूक तुमी स्वीकार करा मोग तासो करा उतरताचे तुमी पाळा पाटलाव तासो करा जेजू तुम्ही स्वीकार करा मोग तासो करा उतरताचे तुम्ही पाळा पाटलाव तासो करा सोम्या सोवे जिये तेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावाटेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची सोम्या सोवेची येतेल्या देव दिता शांती सोम्याक नावार तेल्या मेळटा सदांच कृपा ताची बोरे कितें तुमी करा देवाक मानवून चला कुशीताची तुमी सदांच आदार तासो जोडा बोरे किते तुम्ही करा देवाक मानवून चला कुशिशाची तुम्ही सोदा आधार तासो जोडा सोम्या सोवे जिये तेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावाटेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची सोम्या सोवेची येतेल्या देव दिता शांती सोम्याक नावार तेल्या मेळटा सदांच कृपा ताची रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 6 वोळ 1-14 पर्यंत रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 6 वोळ 1-14 पर्यंत पातकाक मरोन क्रिस्तातें जियेया आतां तर आमी कितें म्हणचें देवाची कृपा दराळ सोडून दी म्हूण आमी पातकांत तसो जियोन रावचें नजो बिलकूल नजो जर आमी पातकाक मेल्याव तें खरें तर आमी पातकांत जियोवचें कशें क्रिस्त जेजूच्या एकवटान मेळचे खातीर आमी पविस्तान घेतलां तवळ ताच्या मरणांत ती एकवट जावचे खातीर आमी स्नान घेतलां हें तुमी नेणात तशें आसता बापाचे महिमे बरीत सक्तेन क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिव्यांत उठयलो तेच परी आमी नव्या जिवितान चलचे खातीर आमकां पविस्ताना मारिफात आमकां क्रिस्त सवे निकेपिल्यांत आनी ताच्या मरणांत वांटेली केल्यांत कित्याक तो मेलो तशें ताचे सवे एक जावन आमी मरूं जाल्यार ताच्या जिवंतपणांत ती आमी बागेजार जातेल्या पातकी कुडीसो नाश करचे खातीर आनी ह्या फुडां आमी पातकाचे गुलाम जायना जावचे खातीर आमचें आदलें सायब क्रिस्त सांगात आमी कुर्सयलां म्हूण आमी जाणाव कित्याक मेल्ल्या उपरांत एक मनीस पातकाच्या बंदपासांतलो सुटता आमी क्रिस्त सांगात मेल्याव जाल्यार तशेंच क्रिस्त सवे जियेंकी पावतेल्याव म्हूण आमी सत्मेंताव क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला तो परत्यान मरना म्हूण आमी जाणाव मरणाक ताच्या वयर ह्या फुडां कसलीच पदवी ना तो मेल्ल्यान ताचे पतकांक कसलोच अधिकार ना आनी तो एकच पोवटी मेलो आनी आतां आपली जिणी देवा पासत जियेता तशें तुमी पतकाक मेल्यात आनी क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत देवा खातीर जियेतात म्हूण समजून घेया देखून
तुमचे विनाशी कुडीच्या वडण्याक तुम्ही काल जायचे खातीर पथकान तुमचे वयर अधिकार सोलोंक नजो. तितलेंच न्हय, तुमचे कुडीचे खंयचेच सांदे तुम्ही पथकाचे साखरेक लायनाये. बदलाक मरणांत न्हू जिविताक पावलेल्या परी तुमचे कुडीचे सांदे पवित्रपणाची हात्यारां म्हूण लेगून तुमकांच देवाचे सेवेक समर्पण दिया. तवळ तुम्ही नियमशास्त्रा काल न्हय बगार देवाचे कृपे काल जियेतेल्यात. देखून पथकाक तुमचे वयर कसलोच अधिकार सोलोंक शकचो ना. देवाचे उत्तर हे देवाची वडणूक. सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय. Somme spozzano da vada sovia Soslofano Argadia deva Somme spozzano da vada sovia Soslofano Argadia deva सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. नामदेवा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोव्या. मातेवसो शुभ वर्तमान आवाजवर 10 वळ 30 आणि 7 तावन 40 आणि 2 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 10 verses 37 to 42. जेजूचो पाटलाव करूंक स्वत्याग. म्हजे वंसड आपल्या बापायचो वा आवयचो मोग करता तो म्हजो शिस जावंक योग्य न्हय. म्हजे वंसड आपल्या पुताचो वा दुवेचो मोग करता तो म्हजो शिस जावंक योग्य न्हय. आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी चलना तो म्हजो शिस जावंक योग्य न्हय. आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता आनी म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव वाटयता. तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता आनी म्हाका स्वागत दिता तो म्हाका धाडलेल्याक स्वागत दिता. प्रवाद्याक तो प्रवादी देखून स्वागत दिता ताका प्रवाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो. आनी नितिवंताक तो नितिवंत देखून स्वागत दिता ताका नितिवंताचो प्रतिफळ लाभतलो. आनी जो कोण म्हज्या अती ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो फाटलो उदार देखून एक कोप शेळें उदक लेगून दिता सतत हांव तुमकां सांगता ताचो प्रतिफळ ताका सुख आसना. देवाचें उतर हें वखडी तुका क्रिस्ता. तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता आनी म्हाका स्वागत दिता तो म्हाका धाडलेल्याक स्वागत दिता. त्या जेजूच्या पांयां तळा जेजूक आयकूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, हांगा जायतीं जाणां तुमचें लग्न जालां, काजार जालां. सैरीक सोदून काजार जाल्लीं जायतीं आसात आनी मोगार पडूनय काजार जाल्लीं जायतीं आसात. सैरीक सोदली, सैरीक गट जाली आनी सैरीक गट जाल्ल्या उपरांत चेडवाक वळखोवच्या खातीर जायते पटी मेळटात, भेटतात. खरारी जाले म्हणजे ती तांची साळावळ उणी जाता की सट जाता सांगा. रोस जालो, रेस्पेरी जालें, खाजारी जालें, तांची साळावळ ताचो संबंध तांणी एकामेका दिवचो वेळ करचो त्याग उणो जाता की सट जाता. कित्याक सट जाता? कित्याक चड वेळ आपल्या पोतीनेक या पोतीक दितात एकामेका, न्ही आपल्या आवयक या बापायक, भावांक या भयणीक. कित्याक देवाचे उतर सांगता. उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 2 आणि वळ 26 कितें म्हणटा? बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 2 वर्स 24. देखून दादलो
आपल्या आवय बापायक सोडता आपल्या आवयक आणि बापायक सोडता आणि आपल्या बायलेक एकवडता आणि आपल्या बायलेक तो एकवडता आणि ती दोगांय एकच कूड जाता. ती दोघां एकच कूट जातात. देवाचे उतार सांगता जिने संगाती मेळल्या उपरांत संगातीन मेळल्या उपरांत दादलो आपल्या आवयक आणि बापायक सोडता तांचे तावन पयस सरता आणि आपल्या पती सवय चड वेळ करसिता आणि तिचे सवय तो एक जाता म्हणून. तरी तुझ्या खासारी जिवितांत असलो त्याग करताय सॅक्रिफायस करताय तुझ्या पतीने सवय आसूंक तुझ्या पती सवय आसूंक. तरी आज तुझ्या जेजू सवय आसूंक तुवें कितलो त्याग करूंक आसा आमकां विचारया. हकिकत म्हणटा आमी वास्तवीक कथा. एका इश्टा पासो तो आनी एकलो बरो इश्ट कितलोय त्याग करता. भुरगीं आपल्या आवय बापाय खातीर जायतो त्याग करतात. घोव आपल्या बायले खातीर आनी बायल आपल्या घोवा खातीर जायतो त्याग करता. पूण जेजू खातीर तुवें आनी हांवें आमी कितलो त्याग करूंक आसा. हांव सांगना जेजू सांगता आयच्या शुभ वर्तमानांत मातेवाचो शुभ वर्तमान वस्वर 10 आनी वळ 30 आनी 7 तावन 40 आनी 2 पर्यंत वयर कितें बरयलां. जेसूचो पाटलाव करूंक स्वत्याग. स्वत्याग. जेजू पाटलाव करूंक कशी व्हरताय तर स्वत्याग. आता स्वत्याग म्हळ्यार कितें. तुकाच तुवें त्याग करचो न्ही ताच्या पयल्या कोणाक आमी त्याग करूंक आसा. जेजू सांगता ऐका म्हजे वंसड म्हजे वर चड आपल्या बापायचो ऐका. पतीन मेळ्ळ्या उपरांत पती मेळ्ळ्या उपरांत बापाय चड तुमी पतीन पती समो करतात की ना सांगा ना. आता एक भुरगें जल्म मारल्या उपरांत घोव बायलांक दोगांय एकामेका समो करच्या न्ही चड त्या भुरग्या समो करतात की ना. आनी त्या भुरग्या खातीर जायतो त्याग करतात की ना. वडोली भावान उल्लेख केलो एक आवय त्या भुरग्या खातीर दीस आनी रात म्हणल्यार बरी कसलो त्याग करता म्हणल्यार आमकां कळीत आसा. कितलो वेळ दिता म्हणल्यार आमकां कळीत आसा. कितलो मोग करता म्हणल्यार आमकां कळीत आसा. हर एक गरज समजून त्या गरजान पावता म्हणल्यार आमकां कळीत आसा. देखून आज जेजू तुका आनी म्हाका आमकां सांगता म्हजे वर्ण चड आपल्या बापायचो वा आवयचो मोग करता तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय. देखून जेजूनी चड तुझ्या बापायचो चड तूं मोग करताय आवयचो चड मोग करताय भावाचो चड करताय बहिणीचो करताय बायलेचो करताय या घोवाचो करताय भुरग्याचो करताय तर तसलो म्हजो शीस जावंक फावो न्ही म्हणटा जेजू. तुम्ही जाणात आयले वर्स लग्ना जिवितांत एकवटली भाव रोहन आनी वेलिडा आनी दोनूय कुटुंबां जायत्य वर्सां जावन हांगा कळनासतना रेतेरेक येवन आसात मागण्यांत ती सगळ्यां कुटामस भागीदार जावन आसा. आनी पोर वस्ते रेतेरेन ते ताणें भाग घेतलो. वस्ते रेते जाल्ल्या उपरांत शुक्राराच्या रेतेरेक ती आयली. पूण सोनवारा तांकां वचूंक आसलें गांवांत बंबयतावन मास्काट. शुक्रार रेतीर जाल्ल्या उपरांत ती येवन म्हाका मेळटात. फादर जायतो काळ जायतो वेळ आमी जेजू सवय हांगा आशिल्ले हांव आनी जेजूक वळख काडल्या सवय हांगा आशिल्ले हांव हांगा तावन वचूंक आमकां मोन ना. हो जागो वचून वचूंक आमकां नाका जाल्यार आमी वसायची म्हणून म्हजे कडेन बेसांव मागता आसतना हांवें सांगलें दोगांयक हांवें सांगलें उक्त्यान सांगलें दोगांयनी एक खंयच्या बरें सांगलें तुमी वसा जेजू तुमच्या सांगाता आसा. पूण तुमी आतां लग्न जाल्यात म्हणून तुमी एकामेकाचो मोग करतात न्ही ताजे वरवीं चड मोग तुमी दोगांयनी जेजूचो करूंक जाय. जेजू तितलो मोग केल्ल्या उपरांत नेक्स्ट तुमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. आनी ताजे उपरांत आमचो सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्याचो तुमी मोग करूंक जाय म्हणून तांकां हांवें हो संदेश दिवन धाडला. आतां काजार जाल्यात म्हणून जेजूक सांडून जाता की सांगा. त्या लग्ना बेसांत काजारी बेसांत तांकां एकवटा येयलां कोणें तांकां एकामेकाची वळख खंय दिल्या कोणें. जावं बरें दोनी कुटुंबांक हांव वळखाल्लो देखून तांच्या गरजेंत जेजूची वळख तांकां आसा देखून आनी जेजूक वळख काडली दोनी कुटुंबां देखून तांकां वळख करून दिली.
पण आज तुका तो मेळ्ळा तर ताका तूं मेळ्ळाय तर हाका कारण तो ताका सांडून वचनाकात, ताका सोडून वचनाकात, ताका घेवन वचा आनी ताजो वर्तो मोग करा. जेजू तेंच सांगता. जावं पळय दोळ पर्यंत हें उतार आयकोनच्या पयलें जावं पळय संवसारांत जिवचे आमी घोव म्हणून, बायल म्हणून, भाव म्हणून, भयण म्हणून, पूत म्हणून, धूव म्हणून, मात न्ही म्हजें बाळ, म्हजो पूत, म्हजो भुरगो म्हणून. जेजूक दिवचो वेळ, स्थान, मान मात्र नासतना ताका दिवचो मोग करचो तो त्याग आमी उणो केला जावंक पळय. ह्या फुडां करूंक वचनाकात. केल्यार आमी मागीर सुटसुटतल्या. देखून जेजू सांगता परत्यान वास, म्हजे वंसड म्हज्या वंसड आपल्या बापायचो वा आवयचो मोग करता. जेजूचो मोग करच्या प्रासट तुज्या बापायचो तूं मोग करताय गे, या आवयचो तूं मोग करताय गे, तो म्हजो शीस जावंक योग्य तरी न्हय. तूं म्हजो शिस न्ही. म्हजे वंसड आपल्या पुताचो वा दुवेचो मोग ह्या करता. जेजू वंसड आपल्या पुताचो वा दुवेचो मोग करता. तो म्हजो शीस जावंक तोय योग्य म्हजो न्हय. शिस जावंक फावो न्ही. पळया न्ही केला गे आमी हो त्याग. जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत जेजू खातीर कशें तुमच्या लग्ना जिवितांत जिणे सांगातीनी सो तुमकां वळख जाल्ल्या उपरांत कितलो त्याग तुमी केला. बापायक आनी आवयक दिवचो स्थान मान दिला वय, पण तांचे वनी चड वेळ त्याग तुमी केला तुमच्या जिणे सांगात्या खातीर, सांगातीने खातीर. पूण सदां काळ तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेंत सांगात दिवचो कोण आसा? जिणयेच्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरतात, दुखांनी सुख रोसलो तसो सांबाळता. जिणयेंतल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरतात, दुखांनी सुख रोसलो तसो सांबाळ. कंगाल जायना, चंचल जाय, आस्तलो पोंत पर्या लागींच हांव. कंगाल जायनाक, चंचल जायनाक, आस्तलो पोंत पर्या लागींच हांव तुज्या. देखून येदोळ पर्यंत ताजो मोग करूंक, ताज्या सांगातार रावूंक, ताका वेळ दिवंक, ताजे खातीर त्याग करूंक तुमी चुकल्यात तर आमी ताजे शीस न्हय म्हणटा जेजू. देखून ते कांतार आमी केलें. पुता तूं कोण आसो धाडा हांव जेजू, बाळा तूं कोणाचें मम्मी आसो. पुता तूं कोण आसो धाडा हांव जेजूस, बाळा तूं कोणाचें मम्मी आसो. आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजूची, आमी भुरगीं देवाची, आमी हें गरजेचें. काल पब्लीक हॉलिडे मोहरम वय मू, आनी जायतीं भुरगीं हांगा आसलीं. आवय बापायन तांच्या भुरग्यांक सांगाता घेवन हांगा आयिल्लीं वय मू. आज पब्लीक हॉलिडे ना आसा ना जाल्यार आमचे भयण मोनिका ताच्या दोगांय भुरग्यांक रोहनाक आनी रोशेलाक घेवन हांगा आसा. तांच्या बापायन पिटरान तांकां सांगिल्लें कितली रजा तुमकां आसा आनी कितले तुमकां अवकाश आसा तर रेतीरेक वचोंक तुमकां अवकाश आसा. आदल्या म्हयन्यांत तुमी वस्तिरीत केल्या जाल्यार व्हडणी, येवच्या म्हयन्यांत परतून अवकाश आसा. वसा आनी बसा, जेजूच्या सांगाता रावा म्हूण तांकां धाडटा. आमचे मदें आसात भाव भयणीन नेणटीं भुरगीं तीं, आनी कालच्या दिसा त्या भुरग्यान उबे रावन हांगा मागणें केलां. कितलीं जाणां तुमी विनवण्यांत आसात तर तुमी वगेत बसयल्यात, पूण तें भुरगें काल उबें रावन जेजूकार गान दिलां ताणें. तुमकां म्हजे दिसो मोग नासलो गी काल. 7th आशिल्ल्यांक विनवण्यांत आशिल्ल्यांक तुमकां काल जेजूचो मोग नासलो गी. तर उबें रावन अर्गां दिवंक कित्याक जावंक ना? आमची पोरिशी हांगा जाता. वडोल भावान पळय आमकां जिवे जिवे दाखले दिले.
तुझी सोसणी काय तू उतरान दिताय गिया कार्यान दाखयताय गी म्हणलें तुजो मोग खाली जेसो मोग करता सांगताय की तें कार्यान दाखयताय गी म्हणलें आय लव्ह यू जीजस म्हणा नाकात भाव भयणीनो जर तर तो मोग तुम्ही कार्यान दाखयनात जाल्यार तुमच्या काजारी जिवितांत आय लव्ह यू म्हणून तुम्ही पयस रावल्यात गी तुमच्या खासारी जिवितांत आय लव्ह यू म्हणून तुम्ही एकामेकाच्या गरजांत पावूंक नात की धैर्य दिवनांगी सांगात दिवनांगी दिल्ली बस पाळूंक नांगी पिडेन तशें भलायकेंत तशेंत सुखांत तशें दुखांत म्हणून ती दिल्ली पास संवसारी रितीन आमी पाळता जाल्यार ही भास आमी कित्याक पाळिना आज तुजो आनी म्हजो आमचो एकलोसो त्याग कितलो म्हणलें जेजू विचारता तितलो मात्र न्ही मुखार आनी कितें सांगता तो आयक आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी सलाना आपलो कुरीस म्हळ्यार घालें जड आय सुरीस म्हळ्यार कितें कुरीस म्हळ्यार कितें भर वय वजें वजें आसा म्हणून भर आसा म्हणून पिडा आसा म्हणून कार्य आसात म्हणून आनी कोण आज सैरी येतात म्हणून भाव भयणीनो त्या वेळार हांगा देवाचे उतार सांगता तुजो कुरीस घे म्हज्या मेटांनी सलाना तो आनी म्हज्या मेटांनी सलाना तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय देखून आमी म्हणटा म्हजो शीस जावचें कुशीवर घे कोरी तुजो पाटलाव कर म्हजो शीस जावचें कुशीवर गे कोरीस तुजो पाटलाव कर म्हजो निभा नाकात लुकाच्या वांजेलांत आवस्वर 9 वळ 50 आनी 7 तावन 60 आनी 2 पर्यंत थंय सबार निभा दिवन जेजूतान पयस वेतात तशें आमी सबार पटी निभा दिल्यान कोण ना आमी आमचे बिझनेस आसा आतां आमचें कॅटरिंग आसा आतां आमचें कितें स्टेज सोबोवचें आसा आतां आमकां कितें थंय वचोंक आसा हांगा वचोंक आसा म्हणून आमी जायती निभा दिल्यार जावंक पुरो आमी तांचे मदलेत म्हणून हांगा देवाचे उतार सांगता एक लुकास वांजेला वचवर 9 वळ 50 आनी 7 तावन 60 आनी 2 पर्यंत आपली वाट दन ते मुखार वेताना वयर कितें बरयलां जेजूचे पाटलावदार जेजूचे पाटलावदार जेजूचे पाटलावदार आनी जेजू कशें आमकां आमचे मौना आज ताजे उतरां मारिपात उक्ती करता आयका आपली वाट दन ते मुखार वेताना कोण एकलो जेजू लागीं म्हणालो कोण एकलो म्हणालो वेताय थंय हांवें तुजो पाटलाव कर वय हांगा येवन देवचे उतार आयकत आसतना कितल्या जाणांनी तुमी शेनवाराच्या आराधना वेळार शुक्राराच्या आराधना वेळार उबे रावल्यात वय आसतना हांव तुज्या सेवेंत भरती जाता आसतना हांव विनयनांत भरती जाता आसतना सुखान आसतना हप्त्यांत एक दीस येता आसतना हांव म्हयन्यांत वय वस्ती रेतेर करता ह्या वर्साक 2 पोटी म्हण वस्ती रेतेर करता म्हण कितल्या जाणांनी बस धरली तसोच एकलो येता जेजू फाटल्यान तूं खंय वेताय हांवें तुजो पाटलाव कर येता हांवें तुजो पाटलाव करून वेता पूण जेजून ताका सांगलें हय पूण जेजून सत्राय दिली कोल्यांक तूं मांडी कुशी व्हरताय म्हज्या सांगाता येवंक म्हज्या सांगाता रावंक पूण सत्राय दिता जेजू तुवें आशिल्ल्या बरी हांव रावळ्यारांत रावना हांव ग्रेस्तांच्या घरांत रावना आनी देखून जेजू म्हणटा त्या कोल्यांक मांटी आसा कोल्यांक माटी आसात सुकण्यांक गोंटेर आसा सुकण्यांक गोंटेर आसात पूण मनशां पुताक मातें तेंकूंक सयत मातें तेंकूंक सयत सुवात ना तुका येवंक जाय गी कोल्यांक तरी रावंक माटी आसात सुकण्यांक तरी गोंटेर आसात ह्या मनशा पुताक रावंक सयत घर ना बिडार ना तरी म्हजो पाटलाव करताय गी करून खुशी व्हरताय गी म्हळ्यार सर्त कितें सोम्यासो पाटलाव करूंक येताना कितें म्हणटात हाज्या पयलें सोम्यान सांगलें चिरी जावं बुतीस जावं दांडो जावं वानो जावन पयनार घेनाकात म्हणल्यार सर्त कितें डोंट गो आफ्टर कम्फर्ट्स गो आफ्टर द कम्फर्टर डोंट गो आफ्टर द कम्फर्ट्स गो आफ्टर द कम्फर्टर म्हळ्यार रावंक खावंक जेवंक बिडार सगळें आसा म्हणून तें सोदून वचनाका पूण म्हाका सदांच सांगात दितलो एकलो आसा बुजयतलो एकलो आसा धैर्य दितलो एकलो आसा म्हाका जिवीत दितलो एकलो आसा ताचे सांगाता म्हाका रावंक जाय म्हणून तूं वच देखून जेजू हांगा सत्रायता संवसारांत ग्रेस्त सोदून आसल्या बरी ह्या ग्रेस्तांनी जियेल्ल्या बरी तुका जिवंक जाय तर म्हजो पाटलाव करूंक जायना
पूण तो कितें म्हणटा आनी एकल्याक ताणें म्हळें आनी एकल्याक ताणें म्हळें तूं म्हजो पाटलाव कर. एकलो म्हणटा हांव तुजो पाटलाव करता म्हणटा जेजू अशें सांगता पूण आनी एकल्याक जेजू सांगता ये म्हजो पाटलाव कर म्हणून तेदा तो कितें म्हणटा तवळ ताणें जाप दिली सायबा हांव वचून म्हज्या बापायक मातयेक पायता कोणा पर्यंत मुखार दवरला ताणें पयलें वडो कितें म्हणालो म्हजे वन सड बाप आयसो हांव वयसो मो करता तो म्हजो शीस सांग पूण वो शीस कितें म्हणटा तुजो शीस सांग म्हाका जाय पूण पयलें बापायक मातयेक पायता पर्यंत बापाय मरता पर्यंत हांव तुजो पाटलाव करिना. हाज्या पयलें साबार जाणां म्हाका फोन करून सांगलें आसा म्हजी प्रायवंत आवय आसा ती आसता पर्यंत म्हाका मागण्याक येवंक जायना फादर. देव सांगता ना तुमकां भाव भयणीनो आज आमी जेजू वनी सड ताणेंच म्हणून हांवें सांगता म्हणून न्ही जेजू वनी सड आमी पळयान गी कोणाक मुखार दवरला आवयक गी बापायक गी भावांक गी भयणीक गी बायलेक गी घोवाक गी भुरग्यांक गी ह्या सुन्या माजरांक गी आमच्या बिझनेसाक गी आमच्या तोटांक गी आमच्या इश्टांक गी आमच्या कार्यांक गी हें पुरो आयकला पूण आमकां करूंक जायना. तो म्हणटा म्हज्या बापायक मातयेक पायता मागीर उपरांत येता म्हणटा ना पूण जेसून ताका सांगलें जेजून सांगलें मेल्ल्यांक मेल्लेच मातयेक पावंदी. पळयान गी जेजून ताका सांगलें तुजो आत्मा बचाव करच्या खातीर तुवें म्हजो पाटलाव करच्या खातीर तुवें म्हजो शीस सांगच्या खातीर मेल्ल्यांक मेल्लेच मातये पावून दीत. आतां मेल्ले कशे मेल्ल्यांक मातये पायतात म्हळ्यार अर्थ कितें ह्या संवसारांत कोण आपल्या पातकांत पडून आत्मो कोणाचो मेला तांकां सोडा पुरूंक. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां न्ही गी हांवें जायते इगर्जेनी पळयलां इगर्जे भितर ते येनात कोणाचें मोर्न जाल्यार मोर्न इगर्जे पोटिकोन धाडलें म्हणटाना ते दर उखलून व्हरूंक सिमिस्त्रेन पुरूंक थंय सिमिस्त्रेन देवोंक माती ओडूंक आनी पुराय पोंड भरूंक ते तयार आसात. पूण इगर्जे भितर येवन मिसाच्या बलिदानान भागीदार जावंक मागण्यान भागीदार जावंक तांकां नाका. मेल्ले म्हळ्यार अर्थ हो जेजू सांगता मेल्ल्यांक मेल्लेच मातये पावोवन दित तूं वच आनी देवाची रास परगट कर. पळयान गी बापायची साखरी करून वचनाका तूं देवाची साखरी करता जाल्यार तुज्या बापायची साखरी करूंक देव कोणाक तरी तयार करता भाव भयणी. ल्हान गी दुसरी भुरगीं आवय बापायच्या मोगा भशेन दवरून तुमी आयकोंक ना गी तांकां जबाबदारी ना गी ती जबाबदारी देवाच्या सेवाकाची गी हेर भुरग्यांची न्ही गी. आज तुमचे मदीं कोणी आसात जाल्यार आसा आमचे मदीं एकली बहीण बसून आसा तिची आवय आतां प्रायवंत आंतुळणार आसा सोम्याच्या सेवेंती आसा सुखान आसतना हर एका सोमारा ती विनवणेक येता हर एका शुक्रार शेनवार हांगा रेतेरेक येता मुखार बसून आसा हांगा. पूण उरले 4 दीस ती आपल्या आवयची सेवा करनासा आनी उरले 3 दीस ती हांगा मागण्याक येतना आपल्या भावांक आनी भयणी सांगला हे 3 दीस तुमी आवयक सांबाळा म्हणून. म्हणजे एकल्याचें कर्तव्य न्ही आनी ती एकली दोगांनी सुमार कितें 11 जाणां भुरगीं आसता ती. देखून हांगा जेजू म्हणटा तूं वच आनी देवाचें राज परगट कर. आज आमी नासवणेच्या कुडी फाटल्यान आसा भाव भयणीनो नासवणेच्या जाग्या फाटल्यान आसा नासवणेच्या आस्ती फाटल्यान आसा नासवणेच्या बिझनेसा फाटल्यान आसा. एक दीस आमकां बघतलें वडोली भावान सांगलें न्ही त्या ग्रेस काय वरवीं आमी कितें जोडलां त्या ग्रेस काय वरवीं तुका म्हाका कितें आयलां अहंकार आयला गर्व आयला राग मोसर हगे आयला झगडे आयला लढाई आयल्या दुस्मानका आयल्या बारीकपण आयलां. पूण दुबळीं जाल्यार तांचेतल्या ती जालीं तांचें कुटाम जालें देव जालो तांचें मागणें जालें आनी शांती समाधानान तांचें जिवीत जालें. आनी कोण जेजू व्हरतो मोग करता तांकां जेजू खंडीत राखता आनी सांबाळटा. पूण मुखार आनी एकलो येता आनी कितें म्हणटा तिसरो एकलो म्हणालो तिसरो एकलो येता आनी म्हणटा सायबा हांव तुजो पाटलाव करता. म्हाकाय तुजो पाटलाव करूंक जाय पूण पयलें वचून म्हज्या घरच्यांक हांव आदेवस म्हणून येता. पळय न्ही पाटलाव करूंक जाय जेजूचो आनी ताका आसा फिकीर आपल्या घरच्यांची. घरच्यांक आदेवस मागूंक वता काय
देखून जेजू म्हणटा मुखली वळू जेसून ताका जेजून सांगले, ताका म्हळे नांगराक हात दिवन नांगराक पाटी हात पळयतलो. दिवन पाठी पळयता तो देवाच्या रासाक योग्य नाही. योग्य नाही. आता नांगोर हातान धरलाय तुम्ही तोड्यान कोसला जावं पुरो कोणी कोसून आले आमच्या भावान शायनी जायते पटी वय जायते जोत हातान धरून कोसला म्हणटा तो. नांगरा हात धरल्या उपरांत फाटी पळयल्यार कितें जाता तो नांगोर मातयेंतलो सुकोवन वचोन त्या पाड्याक त्या रेड्याक वचोन पायकुटके जावचो साथ आसा. आणि जेजू म्हणटा नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो फाटी पळयतलो. देवाच्या रासाक योग्य नाही. म्हळ्यार कोण या संवसाराक चिटकाला संवसाराक आशेला लाभ झाला तो देवाच्या राजाक योग्य नाही. निमाणे आमकां जाय कितें हो संवसार जाय कितें तुका म्हाका आमकां इसारा निमाणे मनीस जाल्यार हर एकल्या जाय कितें हो संवसार गी संवसाराची ग्रेसकाय गी खावंक जेवंक गी न्हेसोवंक पांगरोवंक गी निमाणे तुका आनी म्हाका आमकां कितें जाय. सकाळी सकाळी आमचे मागणें सुरू करच्या पयलें आतां तुमी जाणात ती सुरूची रितीर हांव केदाळे देवाच्या शब्दाची रितीर म्हणटालो वर्ड ऑफ गॉड रितीर. आतां सगळ्यो सकट रितीर वर्ड ऑफ गॉड रितीरच वय मग देखून हांवें आतां बदलिलां नांव. पयली ती रितीर जावन आसा भावार्थाची रितीर. भावार्थाची रितीर उपरांत भितरली पेकोनी उपरांत सुटकेची रितीर आनी वडावळीची रितीर अशें म्हणटाना सांगतना ती बदलितना भाऊ जिल्सानानी आमचो जॉय बदलितना शारान म्हणाले वय हे पयली रितीर कुडीक आमकां संबंद जाल्ली दुसरी रितीर आमच्या जिवाक संबंद जाल्ली तिसरी रितीर आमच्या आत्म्याक संबंद जाल्ली म्हणटाना चवथी कितें म्हणटा ताका सांगूंक कळोन हांवें सांगलें ती तुज्या म्हज्या आमच्या साल्वासांवाची रितीर म्हळ्यार ती तुज्या आनी म्हज्या आमच्या साल्वासांवाची आत्म्याच्या बाच्यावेची म्हळ्यार सर्गावेची. देखून ती कोण वाडावळची रितीर केल्या तांकां कळीत जालां आमचो देय कितें आमचो शेवट कितें आमचें गमन कितें आमची नदर खंयसर सर्गार ससनाच्या जिविताक आमी आशेवन लालेवन आमकां सामे तयार करून जियोंक. हांगा जेजू कितें म्हणटा नांगराक हात दिवन फाटी पळयतात देवाच्या रासाक योग्य नाही. योग्य नाही. देखून ह्या फुडां जेजूक तुमी सोडून परत संवसाराक वेतात तुमी देवाच्या राजाक योग्य नाही. निभान दिवन म्हज्या भुरग्याची शिकाप आसा आनी कितें म्हज्या पुताचे काजार आसा आनी कितें म्हजे बिजनस आसा आनी कितें हें आसा म्हणून तुमी परतून संवसारा फाटीं वेतात. देवाचे उतार सांगता वास देवाच्या रासाक योग्य नाही. देवाच्या राजाक तुमी योग्य नाही. आज तुजो आनी म्हजो आमचो हुस्को जायची म्हाका सामे त्या राजाक तयार करचो हुस्को न्ही संवसारांत आसूंक रावूंक जियोंक संवसारांत नांव जोडूंक ह्या संवसारांत आमचो संबंद वाडोवंक आनी सोडूंक कितले आमकां सामी संवसारांत मेकळे करता. देखून हांवें तें कंतार केल्लें मोग करूंक म्हाका जाय जेस वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक म्हाका जाय जेजू. आतां पाटये आनी वासायचो शुभ वर्तमान. आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. ह्या संवसारांत आमी साबार जाण आमचो जीव वाचोवच्या खातीर आसा. पिड आयली म्हणटा आमचो जीव वाचयची कितें अवघड जालें जीव वाचयची आत्मा वाचोवची कोणाकच फिकीर ना. आज आमी कितें वाचयचे कितें उरयचे सांगा. आत्मा लुकास वांजेला वसवर 9 आनी 25 लूक चॅप्टर 9 वर्स 25 कितें उपकारता हो सगळो संवसार तुवें जोडून मनशान आपलो जीव होगडावन तुवें तुजो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश कर आपणाचो नाश कर सगळो संवसार जोडलोच म्हणया हातूंत तर ताका कितें फायदो. काल बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिल्या बाबास्टायनीन. सोम्या खातीर तूं जीव वय तुजो सॅक्रिफायस करता त्याग करताय तर न्ही संवसारांत उरच्या खातीर रावच्या खातीर जियोवच्या खातीर आमी जीव उरोवचो. बदलाक सांग पावलो जियेल्यारय सोम्या खातीर मेल्यारय सोम्या खातीर हांव जियेता मरता हांव सोम्याचो म्हणल्यार बरी. कितें वाचलें आतां
मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश करून सगळो संसार सोडलोच म्हणया. देखून ह्या पडा संसारचेर नाका बाबा बहिणी तुमची नदर. संसारच्या खंयच्याच वस्तूंचेर नदर नाका. कालच्या शिकवण्यान तुम्ही ऐकला खंयची घडी केदाळ येता म्हणल्यार आमी नेना. कशें आमचे ते निमाणे दीस म्हणल्यार आमी नेना बाबा बहिणीनो. देखून हांवें सांगलां नी खंयचे ते नेना हांव निमानी ती घडी कशी येत मरणाची ती ओडी. कसो हांव मरतलो कसो संसार सांडटलो. कसो हांव मरतलो कसो संसार सांडटलो. कोणाक कळीत आसा गी हांगासले आमच्या पैकी कोणाकी कळीत आसा की हांव संत मरतलो म्हणून. पण केदाळ येवं दी त्या डॉमिनीक सावियो बरी. तो म्हणटालो केदाळ येवं दी म्हणजे मरण कांय म्हाका भिरांना. हांव फुटबॉल खेळटाना आयल्यार हांव वचोंक तयार आसा. हांव न्हाताना आयल्यार वचोंक तयार आसा. हांव जेवताना आयल्यार वचोंक तयार आसा. हांव सेमिनार शिकताना आयल्यार हांव वचोंक तयार आसा. डॉमिनीक सावियो तशें म्हणटालो भुरगो आसतनाच. कित्याक ताजें गमन खंय आसलें देखून तांकां तरावें केलां. आनी 10,000 चड जाणांनी तें विक्षण केलां. मू ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲನ್ನ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ನೀತಿ ಇಲ್ಲ ಭೀತಿ ಇಲ್ಲ ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ಪ್ರೀತಿ ಇಲ್ಲ ಶಾಂತಿ ಇಲ್ಲ ಎಲ್ಲರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ನೀತಿ ಇಲ್ಲ ಭೀತಿ ಇಲ್ಲ ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ಪ್ರೀತಿ ಇಲ್ಲ ಶಾಂತಿ ಇಲ್ಲ ಎಲ್ಲರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ನಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಜೀವನ ಸಾವಿನಲ್ಲಿ ನೋವಿನಲ್ಲಿ ಸರ್ವರ ಪ್ರಯಾಣ ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ನಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಜೀವನ ಸಾವಿನಲ್ಲಿ ನೋವಿನಲ್ಲಿ ಸರ್ವರ ಮರಣ ಕೋಪ ಕ್ರೋಧ ಗರ್ವ ದ್ವೇಷ ಎಲ್ಲರ ಮನಸ್ಸಲ್ಲಿ ಮೋಹ ದ್ರೋಹ ಕ್ರಾಂತಿ ಭ್ರಾಂತಿ ಎಲ್ಲ ಜನರಲ್ಲಿ ಕೋಪ ಕ್ರೋಧ ಗರ್ವ ದ್ವೇಷ ಎಲ್ಲರ ಮನಸ್ಸಲ್ಲಿ ಮೋಹ ದ್ರೋಹ ಕ್ರಾಂತಿ ಭ್ರಾಂತಿ ಎಲ್ಲ ಜನರಲ್ಲಿ ಆಶೆಯಲ್ಲಿ ನಶೆಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಗಮನ ಪಾಪದಲ್ಲಿ ಶಾಪದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಮರಣ ಆಶೆಯಲ್ಲಿ ನಶೆಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಗಮನ ಪಾಪದಲ್ಲಿ ಶಾಪದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಮರಣ ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ परलोकवन्न. तुम्ही देवाची उतर कितल्या मेकता आमची दिश्ट आसाचे सरकार नाही मार्गार सर्गींच्या राजाचेर तेगा सर्गींच्या ग्रेस्कायचेर हाज्या पयलीं सांगलां न्ही कोलोसेकारां पयल्या पत्रां 3:1 थंय क्रिस्त जैत्यवंत जावन महिमेवंत जावन थंय बापाच्या उजव्याक बसून आसा थंयसर तुमचें गमन दवरा म्हणटा देवाचें उतर. कोलोशियन्स चॅप्टर 3:1. क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुम्ही आत्रेगा. हाच्या दुसऱ्या वचपान आमकां तेंच आयको मेळटलें. संवसाराच्या खंयच्याच वस्तूंची आशा नाका सर्गींच्यो वस्तू तुमी आशेया म्हणून. पळय जैत्यांनी त्याग केला. जैत्यान समजो त्याग जाला संवसाराक आमी पयस केला. ह्या संवसाराच्या वडण्यांक कितें म्हणटात आशेक आनी पोराय त्या ग्रेस्कायक आनी पोराय वंदवण्याक आमी पयस केला. पण आनीकी जर तर जेजूक पयलो स्थानमान आमी दिवंक ना तर आज जेजू कितें म्हणटा आयच्या शुभ वर्तमानांत मुखार ऐका. आपलो जीव वाचोंक सोदता तो आपलो जीव वाचोंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता आनी म्हजे पासून आतां हें गरजेचें म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निसायकी वाटयता. हांगा काल भावान ताच्या शिकवण्या वेळार सवाल केले
सुमार एक 170 लोक आसलो काल रजा आसल्या वरी. कोणाक तुमच्या पैकी जीव वाचोंक जाय म्हणटा काल एका भयणीन मात हात वयर गेलो. एका भयणीन मात हात वयर गेल्लो काल. तिका तिचो जीव वाचोंक जाय म्हणून. पण शिकोण आयकल्या उपरांत तिका समजलें हांगा जेजू कितें म्हणटा तुजो जीव वाचोंक पळयनाका बदलाक मुजे पासत आपलो जीव होगडायता. तयार आसा की म्हणून. हे दुसरें सवाल भावान विचारलें तर जेजू पासत आपणाचो जीव होगडावंक कोण तयार आसा म्हणटना जायत्यांनी हात उबारले. जेजू पासत वय म्हजो जीव होगडावंक हांव तयार आसा म्हणून जायत्यांनी हात उबारले. ताका जेजू तेंच सांगता कितें सांगता म्हजे पासून म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव वाटयता. देखून तू जियेता जाल्यार जेजू खातीर जिये. हांवें सांगलां हांगा पोरो आमची रेतीर जाली भितरली पेकोनी. युअर लायफ इज अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड अँड वॉट यू मेक ऑफ युअर लायफ इज युअर गिफ्ट टू गॉड. तुजो म्हजो जीव कोणाचो जावन आसा कोणा जावन आयला बापाचें तें देण जावन आसा बापाची काणीक जावन आसा. कितें तूं ह्या संवसारांत जिवन तुजें जिवीत ह्या तुजो जीव तूं तयार करताय ती जावन आसा तुजी काणीक बापाक. हर एकल्याक दिलां तें बी जीव म्हणलें बी हर एकल्याच्या कुडींत घालां. पूण ह्या संवसारांत आसता पर्यंत तो जीव म्हणलो तुवें कितलो उर्जीत केलाय ताज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर तुवें कितलो गळसलाय ती जावन आसा तुजी काणीक बापाक. एकांतार आसा कितें दिव मी तुका जावन आमचे काणीक मोगाळ बापा जावन आमची काणीक. हे सवाल तुमच्या मतीन कशें या म्हाका कशें काणीक जावन कशें भेटोवयाचो मी तुका. हाच्या पयल्यान तुमकां तुमी एक जिवें बलिदान जावन भेटया म्हणटा. म्हळ्यार जीव आसता पर्यंत तुमी जीवच्या एकवटांत आसून तें जिवें बलिदान सदांय हर एक घडी म्हणल्यार बरी आमी त्या एकवटांत आसचें मोगांत आसचें उजवाडांत आसचें ताच्या वय त्या भावार्था वरवीं आमच्या भावार्था वरवीं ताच्या सांगात आसचें चड गरजेचें. रोमन्स 12:1 तर भावानो देवान आमचे वय दाखयलेले वडकाकूळ ती सोगडा आसकाण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानतात आसले कोणाक मनशा मानू वचनाकात भाव भयणी. जेजूची वळख जाल्ल्या घडयेता न्हू एका दिसाक एका घडयेक हांव रंग मानवंक हांव सोदिना. कोणाचो सैलाप नाका तेका मनशांक मानू वचनाकात. ताका मानवाचें एक जिवें बलिदान जावन बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिसय. तुमकांच तुमी समर्पण दिसय. देखून तें हांवें कंतार केलें समर्पित हांव जेजू समर्पित हांव जेजू समर्पित तुझ्या सेवेंत म्हजें जिवेत तुझ्या सेवेंत म्हजें जिवेत मोगान तूं स्वीकार कर मोगान तूं स्वीकार कर काणीक जावन म्हजें सर्वस्व काणीक जावन म्हजें सर्वस्व समर्पित हांव समर्पित हांव जेजू. देखून लांब हांवक न्ही मागा नाकात. हाव लॉंग यू लिव इज नॉट इम्पॉर्टंट हाव वेल यू लिव इज मोर इम्पॉर्टंट. कितलो काळ तूं ह्या संवसारांत जियेताय तें गरजेचें न्ही कशें तूं जियेलाय तें गरजेचें आनी कोणा खातीर जियेलाय. देखून म्हणजे आनी एका कंतारान तुमी आयकलां न्ही की खंयसो तावन तूं आयिल्लो कोणे तूं रुसलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय बाबा. कितलो तेंप जियेताय कितें सर आशेताय कोणा खातीर जियेताय खंयसर वचून. कितलो तेंप जियेताय कितें सर आशेताय कोणा खातीर जमयताय खंयसर वचून. खंयसर तावन तूं आयिल्लो कोणे तुका रुसलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय भयणी.
आता मुखार ऐका आयच्या शुभ वर्तमानांत तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता. आता तुम्ही ताजे शिस जाल्यात तर पळया न्ही सगळें तो तयार करता ताजे खरें शिस वयतर तूं खरेंच ताजो शिस वयतर आपल्या सेवाकाक तो सगळें तयार करता. आनी कशें तयार करता म्हणल्यार पयलें च्या वाचपान मागीर आयकुया पूण आतां देखून तुमी म्हजे खरें शिस देखून तुका स्वागत करतात म्हाका स्वागत दिता. आहा आनी म्हाका सोम्याच्या खऱ्या शिसाक तूं स्वागत करताय तर तूं जेजूक स्वागत करताय मात न्ही त्या खऱ्या सेवकाक स्वागत करताय जेजू स्वागत करताय मात न्ही जेजू स्वागत करतना तो म्हाका धाडलेल्या बापाक स्वागत करताय. पण आनी सेवकाक स्वागत केल्ल्या वेळार खंयच्या सेवकाक न्ही जेजूच्या खऱ्या शिसाक म्हळ्यार देवान विंचलेल्याक तूं स्वागत करतना धाडलेल्याक तूं स्वागत करताय. आतां शीस जावन धाडलां कोणें हांवें हाज्या पयलें सांगलां तुमकां ताणें विंचून काडलें आनी धाडलें म्हणटा देवाचें उतर वय मार्क चॅप्टर 3 वर्स 14 कितें म्हणटा आयका मार्क चॅप्टर 3 वर्स 14 आपणा सांगत आसचे आसचे खातीर आनी सुवार्थ परगट करचे खातीर ताणें 12 जाण विंचले आनी उपरांत त्या 12 जाणांक ताणें धाडले वय मू आतां शिसांक विंचले आनी ताणें उपरांत त्या शिसांक धाडले आनी ताणें धाडलेल्या शिसाक तूं स्वागत करतना तो म्हाका स्वागत दिता. कोणें धाडलां विंचून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका बरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडा तुजें केला विंचून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका बरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडा तुजें. काली मागण्या वेळार ह्या भावान आमच्या भाव रॉनीन हांगा उल्लेख केलो ताज्या घरांत हांगा थंय मागणें जालें 2-3 हप्त्या पयलें आनी त्या मागणें जाल्ल्या उपरांत सरी सुमार आमी एक 12-16 जाणां कितें आसले हांव ते मागणें जाल्ल्या उपरांत त्या कुटुंबांत ताका बरी खबर आसा खंय पुताक बऱ्यांतलें बरें काम जालें सुनेक इन्क्रिमेंट जालें मात न्ही ताचो मिवनो सबार काळतानू पिड्यांत वळवळ आसलो देवान ताका आपोवन व्हेलें मात न्ही ताजें कार्य मरणाचें कार्य बऱ्या तरान जालें काल हांगा मात न्ही मिवनोच्या मागण्या वेळार ताणें जेजू घरान दिली. येदोळ पर्यंत ह्या वर्सा भितर 34 कुटुंबांनी आमचे मागणें चलोवन व्हेले आमी आनी खंय सर मागणें जालां सर कुटुंबांनी बरेंच जालां. आनी काल म्हाका एकली बहीण मेळ्ळी काल रित्रेक आयली म्हणाली आतां पावस येयले दिसने आमी राखोन आसा आमच्या घरा ते मंगळाराचे मागणे आमी दवरिचे म्हणून आमी राखोन आसा फादर मो पावस सरोन दी आमी राखोन आसा म्हणाली काल एकली बहीण. आमी कितें सांगचें म्हळ्यार मागण्या म्हळ्यार कितें कोणा सांगाता घेवन आमी मागता आनी त्या कुटुंबाक कोण भेट दिता आपल्या सेवका मुखांत आपल्या विंचून काडलेल्या मुखांत सोमींच भेट दिता. देखून ही सोम्यान आमकां एक वाट उक्ती केल्या भाव भयणीनो हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां हें गरजेचें सोमी ताच्या सेवेंत आशिल्ल्यांक सोमी ताणें विंचलेल्यांक तुज्या घरांत धाडटाना तुज्या कुटुंबांत आसलेल्यांक सांगाता घेवन मागतना भाव भयणीनो आज पयल्या वचपान कितें जालें शुनेमाच्या त्या स्त्रीक ते संत तुमच्या कुटुंबांत जातलें गळाय करिनाकात ते फाटीं घाली नाकात म्हणचे हांवें आतां जावं आमकां हप्त्याचे 7 दीस हांगा वावर आसा त्या विशयान तुमी कंत काडी नाकात आमकां पयन करूंक आसा त्या विशयान ती तुमी कंत काडी नाकात आमकां जावं पुरो वेसो येवसो खर्च आसा त्या विशयान ती तुमी कंत काडी नाकात. ते मागणें जाल्ल्या वेळार हांगा मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें एक कोप थंड उदक दिल्यार पुरो म्हणटा ताजो प्रतिफळ तुमकां मेळटलो म्हणटा तें जेवण करूंक वचनाकात जावं पुरो एक आमच्या पयनार आमकां फाटी वचूंक आसा देखून काल येयल्लें पिवन आतां सांगता कितें बुकेक म्हणल्यार कितें हांगा जेजून सांगलां वाचपत्यान तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता आनी म्हाका स्वागत दिता तो म्हाका धाडलेल्याक स्वागत दिता ते स्वागत करूंक जाय गी जेजू तुमच्या घरांनी स्वागत करूंक जाय गी सोमी देव म्हज्या घरा आयलो सोमी देव म्हज्या घरा
जाईल सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो रायसरगीसो मुजो इष्ट जा सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो रायसरगीसो मुजो इष्ट जालो. मात्र नेमकार आणि कितें बरें प्रवाद्याक तो प्रवादी देखून स्वागत दिता. प्रवादी म्हणून तूं ताका स्वागत दिताय तर प्रवाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो. प्रवाद्या मुखान कितें प्रवचन जाता, प्रवाद्या मुखान कितें प्रवाद जाता, प्रवाद्या मुखान कितें देव त्या प्रवाद्या मुखान उलयता तें तुज्या जिवितांत जातलें प्रतिफळ तुमकां मेळटलें. हेच्या पयले वचपान मागीर आयकतल्यात तुमी. आणि नीती प्रवाद्याचो प्रतिफळ तुमकां मेळटलो म्हळ्यार प्रवाद्यान एक प्रवाद केला तर येवच्या वर्सा तुका चरको भुरगो जातलो म्हळ्यार त्या शुनेमाच्या स्त्रीक जालो. आब्रामांक मेळूंक आयले ते एक जाण तांकां बरें कन्न धांवलो, शेळी मारली आनी कितें बकरी केली आनी पुरो हाडले आनी तांचो सत्कार केलो. आनी आब्रामाक आनी साराक इजाक जल्मालो. तुका तुमची जायतीं कामां जायना जाल्यार हांवें सांगचें तुमकां सभार कालतो तुमची जायतीं कामां जावंक ना जाल्यार वाट उक्ती आसा, वाट उक्ती आसा भावा भयणी. बरयलां प्रवाद्याचो स्वागत दिता जाल्यार प्रवाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो. त्या प्रवाद्याचो प्रतिफळ, प्रवाद्याचे आशिर्वाद जाल्यार प्रवाद्या मुखार कितें देव तुका बसयता तें तुका मेळटलें. आनी नितीवंतांक तो नितीवंत देखून स्वागत दिता ताका नितीवंताचो प्रतिफळ लाभतलो. मात्र न्ही आतां प्रवादी मात्र न्ही, ह्या आमचो सभेंत आसलेले नितीवंत आसात, देवाचें उतर आयकून आज भक्त आसात, जेजूक वळखले आसात, सतमनचे आसात, जेजूक मानवाले आसात, तसले कोणी नितीवंत आसात जाल्यार नितीवंताचो प्रतिफळ लाभतलो. तांकांय तुमच्या घरा येयल्ल्या वेळार हो म्हजो भाव ही म्हजी भयण क्रिस्ता समेत एकवटलेले म्हण तुमच्या घरा येयल्ल्या वेळार तुमी ताचो सत्कार करतात जाल्यार तुका नितीवंतपणाचो प्रतिफळ मेळटलो. आणि जो कोण म्हज्या अति ल्हानांतल्या ऐकल्याक तो म्हजो पाटलावदार देखून एक कोप शेळे उदक. आतां सेवकांक सोडा, प्रवाद्यांक सोडा, नितीवंतांक सोडा, पाटलावदार देखून म्हाका वळखला देखून क्रिस्ताचो म्हणल्यार एका भावाक ह्या भयणीक जर तर तुमी एक कोप शेळे उदक आनी एक कुडको गोड दिता जाल्यार सतत हांव तुमकां सांगता ताचो प्रतिफळ ताका सुख ताजोय प्रतिफळ ताका सुख आसना. पळय वाटो पळय आमकां कितल्यो उक्त्यो जातात. आपूण नितीवंताची सेवा करूंक गे, ह्या सेवकांची सेवा करूंक गे, ह्या प्रवाद्यांची सेवा करूंक म्हणना हांव. तांकां आपूण तांच्या मारिपात देवान कितें बसयलां ह्या बसूंक कुशी व्हरतात तें जोडूंक. हेंच आमी पळयता आयच्या पयल्या वचपांत रायाचें दुसरें पत्र वचप 4, रायाचें दुसरें पुस्तक वचप 4 आनी 8 तावन 17 पर्यंत ऐका. एलिशा आणि शुनेमाची स्त्री. एलिशा कोण? एलिशा विशयान तुमी आयकलां मू एलियासो शिस. आनी एलियान ताजेर कितें शलो पांगरला. त्या उपरांत एलिया उपरांत कोण जालो? देवाचो प्रवादी एलिशा. आनी ह्या एलिशा विशयांत आनी त्या शुनेमाच्या स्त्री विशयांत आयकुया. एक दीस एलिशा शुनेमाक आयलो. थंय एक ग्रेस्त स्त्री जी येतली. आपणागेर येवंक तिणें ताका आग्रो केलो. पळय न्ही कशी वाट उगता जाल्यार शुनेम म्हणल्यार एका गांवाक येता, ह्या शहराक वता. थंय एक स्त्री, ग्रेस्त स्त्री थंय जी येतली. आनी ही ग्रेस्त स्त्री हाका पळोवन, हाजो स्वभाव पळोवन ताका स्वागत करता. तिने आपल्या घरा आग्रो केलो म्हणून सांगता देवाचे उतर. आनी ह्या उपरांत हर एक पावटी तो ते वाटेन वेताना थंय जेवंक रावतलो. एक पावटी न्ही, आतां जेवंक मेळटा म्हूण तो रावतलो न्ही, तो देवाचो मनीस जाल्यान पळया न्ही ही स्त्री हर एक पावटी ताका आपयता, ताका बसयता, ताचो सत्कार करता. आती तो भावा म्हणटा न्ही हर एक पावटी थंय रावतलो, जेवतलो. तिने आपल्या घोवाक म्हळें, आमच्या वाटेन केन्नाय येवन वचून आसा तो मनीस. आतां येवन रावन जेवन गेल्या पावाना तिका आनी कितें त्या सोम्याच्या सेवाका विशीं ती लेपिकेर आसा, पयनार आसा, ताज्या वाटेर तो आसा, सोलोन आसा, ते काम करना आसा, थकोन आसा. देखून आयल्यार मात पावाना आपल्या घोवाक सांगून ती कितें करता? देखून
आम्ही ताचे पासून माळयेर एक कूड तयार हा, करूया आमची माळे आसा नेंगी ताणे विषय घेवच्या खातीर एक कूड आमी तयार करया तांतू एक खाट तातूंत एक खाट घाल्या ताका न्हिदोंक विषय घेवंक एक मेज एक मेज दवरया एक कदेल एक कदेल दवरया आणि एक दिवो एक दवरूया दिवो दवरया थंय बसून ताणें मागणी करूंक या धर्मशास्त्र वाचूंक कशी पळया तांच्या मतीक येता पळया बाबा म्हणे या सोम्याच्या सेवकाची गरज एलिशानी सारलें गे तिका म्हाका रावंक कूड तयार कर सांगलें म्हाका एक खाट घाल म्हाका एक मेज मांड म्हाका एक कदेल दवर सांगलें तिच्या बऱ्या मनान तें करतना मुखार कितें राखोन आसा आयका तो आमगेर येता तेन्ना ताणें थंय रावयेत रावयेत ताणें विशय घेवेत एक दीस आतां हाच्या एलिशाच्या जिवितांत मात्र न्ही सोम्याच्या सशिसांच्या जिवितांत तुमी वाचला मू हाज्या पयलें बागी पाटी येता थंयसर आमी वचता लुकाच्या वांजेलांत वचवर 8 आनी 3 आनी 4 कितें म्हणटा लूक चॅप्टर 8 वर्स 3-4 देवसराच्या उपद्रत हांव सोडयलेल्यो आनी पिडेशिडेंतल्यो गूण सल्ल्यो थोड्यो स्त्रियोय ताच्या सांगात आसल्यो 7 देवसरात हांव सुटका जोडलेली मागदेलाची मोरी कुसा नांवाच्या हेरोदीची कारभाराची बायल जुवान सुजान्ना आनी हेर 12 जाणां एकली न्ही 4-5 जाणांची नांवां थंय घाल्यांत ही आपल्या दुडवा बदकान ही आपल्या दुडवा बदकान जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो सुदारसितली जेजूच्या काळार जाला शिसांच्या काळार जाला ती आपल्या दुडवा बदकान जेजूच्यो आनी शिसांच्यो गरजो तिरसितली गरजो मर्ज्यो न्ही तिका शिसांच्यो मर्ज्यो जायत्यो आसूं पुरो मर्ज्यो तिरसूंक वचनाका पूण शिसांच्यो जावं दी नितिवंतांच्यो जावं दी भक्तांच्यो जावं दी पाटलावदारांच्यो जावं दी आतां तुमी आयकलें तो म्हजो पाटलावदार देखून एक कॉप शेळें उदक दिल्यार देखून कोणाच्यो गरज्यो तुमकां कळ्ळ्या थोड्यो तांच्यो गरजो सांगनात पूण परते एका अंतू मेनोणीच्या मागण्यान एकलो भाव उबे रावन मागता म्हाका हांगात रावंक जाय आसलें पूण म्हजे कडेन खाली 2 पॅन्टां 2 शर्टां म्हजे कडेन चड मुस्तायकी ना म्हणून उक्त्यान ताणें मागलें थंयसर आसा तो भाव हांगा तुमचे मदें आयकात जाल्यार आमकां कितें बगायचें कोणी तरी दितले आबा म्हणून वय मू कितें बगायचें आपया ताका दिवया म्हणून देखून ल्हान ल्हान संगती भाव भयणीनो जावं पण हांगा सभार दुपलीं धाकटे आसात तुमच्यो गरजो आसल्यार सांगा तुमी आमी आसा हांगा सोम्याच्या सेवेंत आसली मात न्ही ह्या शुनेमाच्या स्त्रिये बरी देवाक वळख केल्लीं आसात खंडीत जावन तुमच्या गरजांत आमी पावता एका कंतारांत आसा न्ही सर्गींच्या राजांत आयला बेसांव जेजूच्या सावळेंत आमी जियेवन आसा सर्गींच्या राजांत आयला बेसांव जेजूच्या सावळेंत आमी जियेवन आसा ताच्या वाटेन आमी चलोवन आसा सर्गींच्या राजाक आमी राखोवन आसा सताच्या वाटेन आमी चलोवन आसा सर्गींच्या राजाक आमी राखोवन आसा सर्वांच्या एकतारान सगळ्यांच्या संतोषान पेल्याच्या गरजांत आमी पावोन आसा सर्वांच्या एकतारान सगळ्यांच्या संतोषान पेल्याच्या गरजांत आमी पावोन आसा सोम्याच्या मिसावाक क्रिस्ताच्या सेवाकांक बरें मन आमी दाखोवन आसा सोम्याच्या मिसावान क्रिस्ताच्या सेवाकांक बरें मन आमी दाखोवन आसा तेंच बरें मन शुनेमाची स्त्री दाखयता आनी कितें सकट तयार करता आयका एक दीस तो थंय आयलो आनी वयल्या कुडान न्हिदूंक गेलो ताणें आपल्या सेवकाक गेहाचीक म्हळें पळया आतां खाली फायदो जोडचो न्ही सेवकांनी फायदो जोडचो न्ही
एलिशाक या सिनेमाच्या स्त्रीन केल्लो तो सत्कार पळोवन तो वयर कुडाक वेता विषय घेताना ताका कळटा हिणे म्हजी कितली सेवा केल्या, कितली साखरी केल्या, म्हज्या गरजांत ती पावल्या, तिच्या गरजांत हांवें पावा जाय म्हणून ताच्या सेवकाक गेहाजीक तो आपयता आनी कितें म्हणटा, शुनेमाच्या स्त्रियेक आपय. ताणे तिका आपयली आनी ती येवन ताचे मुखार रावली. एलिशान गेहाजीक म्हळें, तिका सांग, तुवें आमचे पासून जायती वावंट तुवें काडली, आमचे पासून जायती वावंट काडले, आमी तुजे पासून कितें करूं? आनी तो परत ताच्या मतींत एक सवाल जाता, तुजे पासत आमी कितें करूं? रायाक मेळून ताजी कितें शिफारस घेवंक गी, या आनी कोणा अधिकाऱ्यांक मेळून ताजी शिफारस घेवंक गी, तुज्या खंयच्याय गरजान तुजें जायनातलें काम तांचे मार्फत करून दिवंक गी. पळया ताजें एक उचको पळया. आज न्ही जाय की हांव तुमकां सांगता, संवसारांतल्या जायत्यांक कोण पदव्यार आसात तांकां तांच्या वरवीं वयर आसल्या पदवेदारांची वळख आसा, पूण दुबळ्या धाकट्यांक तांच्या नांवान बळे कुमो करूंक ते वचनात. एक फोन केवन सांगल्या पुरो, असं असेल आमच्या पिरगजीचे कुटाम आसा, दुबळ्या कुटाम आसा आनी साबार कालतावन ती लायसन्सा खातीर हांगासर कश्टन आसात, कितली म्हयने तावन तांची आनीक लायसन्स पास जावना म्हणून एका आत्मीक सेवकान थंय फोन करून सांगल्या पंचायताक गी, तालुका ऑफिसाक गी आनी कोणाक गी सांगल्यार काम जायना गी, जायना गी. काल तांकां हाडचे आमी आमच्या वेदीर बसोवन जेले घालून तांकां मान करूंक मात गी आमकां काम दिलां. आज आमच्या मतीन ती असली सवाल उपजाची भावा भयणीन. एलिशा कितें खुशी व्हरता मुखार ऐका. आमी राया कडेन वा सेनापती कडेन, राया कडेन या सेनाधिपती कडेन तुजे तर्फेन कांय एक बरें उतर सांगू. तुजे खातीर एक बरें उतर सांगून वय तांची शिफारस जोडून तुज्या कामांत तुज्या गरजांत कितें तरी आमी पावयेत गी म्हूण विचारता पळय. आज आमी काले मागणे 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 म्हणून काले मागण्यांतच बसल्यास जायना. मागण्याचो फळ बऱ्यो करण्यो, पेल्याचो मोग, पेल्याच्या गरजांत पावचे गरजेचे. देखून ती वळ परत्यान वाच 42 पाटी वचून परत्यान वाच मॅथ्यू 10:42. म्हजो पाठ लाव दे. जो कोण म्हज्या हाती ल्हानांतल्या म्हज्या एकल्या, हाती ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो पाटलावदार देखून, तो म्हजो फाटलावदार देखून एक कप शेळें उदक लेगून दिता. एक कप शेळें उदक लेगून दिता. सतत हांव तुमकां सांगता, ताचो प्रतिफळ ताका सुख ताजो आसना. प्रतिफळ ताका सुख आसना. भाव भयणीन या फुडां कितले आमकां अवकाश आसात हेरांच्या गरजांत पावप. एक बरी करणी सर्गागेची वाट आमची बरी करण्यो. कितले आमी रित्यो केल्यात, कितले आमी हात उबार मागणे केल्यात न्ही, आमच्यो बऱ्यो करण्यो आमकां सर्गाक व्हरतात. आमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन देवाक महिमान जातात. मॅथ्यू 5:16, मातेवाचो शुभ वर्तमान 5:16. ऐका. तसोच तुमचो उसवाड मनशा मुखार परसळू, ते तुमचे बऱ्यो करण्यो पळयो, तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिव. तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिव. पण हांगा पळया ताची कितले हुस्को पळया या शुनेमाच्या स्त्रियेचो. पूण ती कितें म्हणटा, तिने जाप दिली, हांव म्हज्याच लोकां मदें जियेता. ना, म्हाका काही नाका, पदवी अधिकार म्हाका काही शाबासकी नाका, मान सन्मान अभिमान नाका, हांव म्हज्या लोकां मदें साद्या लोकां मदें हांव जियेता. तिचें सादेपण पळया. अवकाश मेळ्ळो म्हणून हाजो एक फायदो जोडया म्हणून म्हाका एक पदवी जाय, म्हाका अधिकार जाय, म्हाका एक उन्नत स्थायीचेर वचून बसूंक जाय म्हण चिंतलें की ना, हांव म्हज्याच लोकां सांगाता जिवंक कशी व्हरता. जाल्यार वो एलिशा कशी व्हरता. खंयच्या रितीन तरी तिका हांवें कुमोक दिसय, खंयच्या रितीन तरी हांवें तिच्या गरजांत पावा जाय म्हणून परतून तो गेहाजी विचारता. कितें विचारता? एलिशान फुडें बोलून विचारलें, तिचे पासून कितें करूं? गेहाजीन जाप दिली, तिका कोणूच पूत ना आनी ती सोपती म्हातारो जाला. गरज जाणा जाता, गरज तिची गरज जाणा जाता. गेहाजी विचारता, तिच्या खातीर आमी कितें करयेत? जावं पुरो राया कडेन सेनाधिपती कडेन उलोवचें नाका म्हणटा ती, पूण तिचे खातीर आमी कितें तरी एक ल्हानशी सेवा करयेत. गेहाजी सांगता, तिका कोणूच पूत ना, तिका कोणूच पूत ना आनी ती सोपती म्हातारो जाला. पळया न्ही आसा ती वांज, तांकां भुरग्यांचें देन येना आनी प्रायमीक वाल्या, तरी देवाचो सेवा कितें करता?
एलिशान मुळे तिका आपय आपय ताणे तिका आपयली आपयली आणि ती येऊन दाराकडे उभी रावली. एलिशान तिका बसयलें. फुडल्या वर्सा हेच वेळार तूं एका पुताक वेंगेन धरतली. कितें बसयलें पळय उतार प्रेयर. कितें तांच्या ग्रेस काय वरवीं तांकां जोडूंक जावना. काल एका बऱ्या करणे वरवीं तांणी जोडलें. काल एका सेवकाची सेवा तिणें केली आनी कितलो काळ पर्यंत तांकां भुरग्यांचें ध्यान येनातलें. सेवकाक कितें कळीस जाता आनी तो म्हणटा येवच्या वर्सा हेच वेळार ह्याच वेळार तूं एका पुताक एका वेंगेन पुताक धरतली. वेंगेन धरतली. आनी उपरांत तिणें जाप दिली, ना म्हज्या धन्या, ना जायना जनिया तूं एक देवाचो मनीस आ. तुज्या साकरणीक फसयनाका. फसयनाका. कित्याक प्रायमीक कोयल्या ती मनशां सैबार ती चिंतून आसात. तूं म्हाका फसयनाका. तरी ती स्त्री गर्भेस्त जाली आ. आनी फुडल्या वर्सा त्याच वेळार एलिशान बसयल्ले प्रमाणे तिणें एका चेरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. तांकां प्रायमीक वाले देखून पळया न्ही मनशां सैबार तें असाध्य वय मू. पण देवाचे उतार आनी तुमकां एक खबर दिवंक शकता. हांगा त्या भयणीन जेनिफरान हांगा साक्ष दिल्या. तांकां काजार जावन सुमार 5-6 वर्सां जाले तांकां भुरग्यांचें ध्यान जावंक ना. तांणी मस्त डाक्टरा अशें गेले. डाक्टरा म्हणलें काय तुमकां भुरग्यांचें ध्यान ना जायना म्हणून. पण हांवें म्हाका मेळूंक आयल्या हांवें सांगलें तांकां शुक्राचे सोणाची रेतर न्ही तुमी हांगा 5 दिसांची रेतर करीत जे म्हणून सांगलें. तांकां केली. कर न्ही सुमार म्हयने जाल्या उपरांत ती कांय बरी खबर ना म्हणटा ना तुमी दोगांनी सांगात म्हणून आनी एक रेतर करीत जे म्हणून सांगलें हांवें आनी केली. दुसऱ्या फावटी तांणी सांगाता म्हणून रेतर केली दोगांनी ब्रायनान आनी जेनिफरान. रेतर जावन नेक्स्ट म्हयन्यांत ती गर्भेस्त जाली. आनी ते भुरगीं हांगा येता तुमी रेस्ट जेल म्हणून तुमी पळयता हांकां कशें उठकान घालून नासता वय मू. आनी पोर हांवें ताका जेनिफराक विचारलें अशें तूं घरांत आसा गी काम करताय गी. तूं घरांत आसा जाल्यार एका शुक्रासन येवेत न्ही ताका बरो ताळो आसा. हांवें सांगलें गायनान तुवें ना फादर हांव दुसऱ्या आपोणार आतां गुरुवार म्हण. आतां सेकेंड टायम तें प्रेग्नेंट. डाक्टरान कितें सांगलें ना चान्सच ना तुमकां म्हणलें. साक्ष दिल्या ताणें युट्यूबार साक्ष आसा. सेवकाचें उतार देवाचें उतार भाव भयणी म्हळ्यार चिंतून केदाळ तें म्हळ्यार देव ताज्या मतीन घाल म्हळ्यार ताका कळीत नासतना तो उसार अशें करता. हांगा एलिशान तेंच केलें येवच्या वर्सा तुका एक चेरको भुरगो जातलो आनी उपरांत कितें जालें 17वी वळ तरी ती स्त्री गर्भेस्त जाली जाली. आनी फुडल्या वर्सा त्याच वेळार एलिशान बसयल्ले प्रमाणे तिणें एका चेरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. आज क्रिस्त समेत तुजो एकवट आसा तर ताजे उतरा प्रमाणे तुजी येता जाल्यार हेच्या दुसऱ्या वचपांत आमी वचता. रोमाकारा म्हणल्यार 15 वर्स 6 आनी वळ एकतावन वचून काड बेगी. पातकाक मरून क्रिस्त तेंची आमी पातकाक मोर आसे तितलेंच संवसाराक मोर आसे आनी क्रिस्त समेत जी आसे आनी क्रिस्त समेत जी येता सगळें साध्य जाता. जेजूस म्हणा न्ही जॉन 15:4 कितें म्हणटात मुजे विणे तुमी कांयच करूंक हांव दाखवाल तुमी फांटे वय मो आमी एकवटल्यार सर करूंक आमी एकवटान ना जाल्यार कांय करूंक वाचून काड. तुम्ही मुझे ते एकवटांत तुम्ही म्हज्या एकवटांत रावल्यार तेन्ना हांवी तुमचे ते हांव तुमच्या एकवटांत रावता. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्ल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच मुझे ते एक जावन रावल्ल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकना. म्हजे थंय तुमी एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. आतां हांगा रोमाकारां बरोवन पावल कितें म्हणटा सोम्या सोय पातकाक मरून क्रिस्त तेंची क्रिस्ताच्या एकवटान जियेया. आतां तर आमी कितें म्हणचें देवाची कृपा दाराळ जोडून दी म्हूण आमी पातकांतच जिवन रावचें. पातकांत आसल्यार देवाची कृपा ना. हांवें जायते सांगलां पाता करता तो मागणें करिना मागणें करता तो पाता करिना म्हणून. जेन्ना आमी पातकांत जियेता आमकां रिती नाका मागणी नाका वाचूंक नाका देवाचें उतार नाका आयकोंक नाका. आनी जेन्ना आमी हें सगळें करनासा मागणें करता देवाचें उतार आयकता वाचता नियाळ करता गायन करता स्तुती करता आमकां पाता करूंक वेळ ना. पाता करूंक वेळ ना. उडाल आमी उलोवन आसता आसतना काल भावान बऱ्यांतले बरें एक मेळ्ळें म्हाका गायन केलें भाऊ बरें म्हाका भोव ताळोय बरोबर ते शब्द म्हाका अर्थ जातात. तशें म्हणटा आज सकाळीं मुलं येताना भावाक सांगलें श्रेणीक बरें कंतार मागीर ताणें गायलें इल्लेशें भावा जिल्सना खातीर खंय मेळ्ळें म्हणून विचारलें. तदा भाव रिक्सार म्हणालो एक कंतार तुवें युट्यूबार काडल्यार पटापट बऱ्यांतली बरी कंतारांत येतात.
तेव्हाही तू एक कंतार म्हणजे आता ट्रिनिटी DMS एक मुझी शिकवण उक्ती करा पटापट म्हणजे तू शिकवण येऊ एक म्हणजे कंतार तुम्ही उक्ते करा पटापट म्हणजे कंतार हा देखून क्रिस्ताच्या कोटांत असताना अशें आमी पातकाक मोरोंक आसा आनी कितें करूंक आसा देवाची कृपा दाराळ सोडून दी म्हणून आम्ही पातकांत असं जीवन रावचे नसो बिलकुल नसो बिलकुल नचो जर आमी पातकान मेल्याव तें करें तर आमी पातकान जियोवचें कशें क्रिस्त जेसूच्या एकवटान मेळचे खातीर आमी पवित्र स्नान घेतलें आता पळय स्नान म्हळ्यार कितें आमी संपूर्ण पातका पाठ केला संवसारा पाठ केला आतां पळय स्नान दिताना 3 सवालां विचारतात वय मग सैतानाक तूं पाठ करताय ताच्या कर्तुबांक तूं पाठ करताय हां आनी ताच्या वडण्यांक आनी परत ताळण्यांक तूं पाठ करताय वय मो म्हणा कोणें बस दिल्या कोणें पोदोनीन आनी मोदोनीन न्ही भुरग्यान देखून भुरगो व्हड जाता ना वडल भावान सांगल्या प्रमाणे आवयन भास दिल्या बापायन भास दिल्या पोदोनीन भास दिल्या गॉड मदर गॉड फादरान भास दिल्या आपूण पाळिना पूण आतां व्हड जाल्ल्या उपरांत देवाच्या उतरावरी आमी नितळ जावन पवित्र जावन भाग्यवंत जावन आमकां नवें जिवीत मेळ्ळ्या उपरांत ह्या पातकाक आमी पाठ करीत जेगी नाका पाठ करीत जे नाका देखून मुखार वास 12व्या वळींतल्यान मुखार वास देखून कितें करीत जे आमी आयका देखून तुमच्या विनाशी कुडीच्या वडण्याक तुमी काल जायशे करतल्या पातकान तुमचे वयर अधिकार सोलोंक नसो हां वडोली सांगलें न्ही गे भावान तुमची कुडी नास जाल्यार कूड कितें सतत पुराय दिया दोळे कितें सतत पुराय दिया कान कितें सतत पुराय दिया जीप कितें आशेता तें दिया हात कुरजुतात कितें जायत पुराय दिया पांय कुरजुतात खंय वसाचें म्हणून वसोंक सोडा तें जाल्यार तुजी कूड कितें जाता हां पोट बुकेला आनी आशेता आं फ्राय खावंक आनी कालें गरम गरम खावंक दिया देखून हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतार तुमच्या विनाशी कुडीच्या वडण्याक विनाशी नासवण्याच्या कुडीच्या वडण्यांक तुमी काल जायशे करतल्या पातकान तुमचे वयर अधिकार सोलोंक नसो पातकाक तुमचे वयर अधिकार करूंक दिनाका आतां पातकाक अधिकार की यात आमकां पातकाचेर अधिकार आसा जे आमी साबारपटी पातकाचे गुलाम जाता पातकाक आमचेर अधिकार सोलोंक सोडटा आमी कितले अस्कत पळया पातकाक आमचे वयर अधिकार करूंक सोडल्यार आमी अस्कत वय की न्ही पूण पातकाचेर आमी अधिकार दाखयल्यार आमी बळवंत चल म्हणजे सर पयस रे म्हाका नमस्कार करीन सगळें हांव तुका दितलो म्हण बोरोन घाला देवाक आराधन कर ताजे एकल्याची मात्र अर्थवो अधिकार मेळतो आनी वास मुखार तितलेंच न्ही तुमचे कुडीचे खंयचेय सांदे तुमी पातकाच्या साकरेक लायनाये बदलाक मरणातावन जिविताक पावलेल्या बरी तुमचे कुडीचे सांदे पवित्रपणाची हातेरा म्हणले देखून दोळे पवित्र जाय जाल्यार कितें पवित्र म्हणल्यार उतारच आमी वाचून आसाजे पळोवन आसाजे या युट्यूबार ते परत परत पळोवन आमी आमचे दोळे नितळ जातात पवित्र जातात आमचे कान कशे पवित्र जातात कानांत तेंते पवित्र उतार आमी आयकल्यार मात्र आमी पवित्र जाता तोंडांत ती स्तुती केल्या मात्र पवित्र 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 आंजांच्या तोंडांत कितें आसा कसलो शब्द आसा पवित्र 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 दळबरसो सरस्पर देखून तेय पवित्र देखून तुज्या दोळ्यांनी कितें पळयता तुज्या कानांनी कितें आयकता तुज्या तोंडान कितें उलयता तुज्या हातांनी कितें करता तुज्या पांयकांनी खंय वेताय आनी तूं आटापोवन आसा तुजें पवित्र पोवन भाग्यवंत पोवन न्ही जाय जाल्यार एक दोळ्या खान घेवन भायर वचून वचूं आमी पत्कान पडोवन वचूं सांगा पडोवंक अवकाश आसा की ना येत्त दोळ्यांनी नाका जाल्लें पळयल्यार आमी पत्कान पडटा की ना येत्त कानांनी बुरशें गलीज आमी आयकल्यार पत्कान पडटा की ना पूण आमकां अवकाश आसा की ना वायट करूंक दिनाक बुरशें आयकोंक सोड मेळ्ळें उलोवंक करना सांबाळ तूं वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोड नाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका देखून आज भाव भयणीनो जसो फाटलाव करचो मात्र न्ही जसो तो पवित्र भाग्यवंत त्याच पवित्रपणान भाग्यवंतपणांत आमी आसचें गरजेचें एक साद ताच्या एकवटांत रावल्यार ताच्या उतारा प्रमाणे जियेल्यार आमच्या भावार्थांत आमी थीर रावल्यार आमच्या समर्पणांत आमी थीर रावल्यार आनी ह्या संवसाराचो त्याग करण संवसाराक पयस करण संवसाराची इश्टागात सांडून आमी ताचो फाटलाव केल्यार मात्र हें सर आमकां साद जाता देखून आनीकय चड जेजो मोग करता वय जाल्यार वो त्याग करूंक आमी कुशी व्हरया जेजूक पयलो सानमान दिवया आतां जेजूक पयलो सानमान दिवचो म्हळ्यार हेरांक आमी पयस करचें म्हणून न्ही जितलो आमी जेजू चड मोग करता तितलो आमी हेरांचोय मोग करूंक शकता एलिशान केलो की ना
हां तो आसलो सोम्याच्या सेवेंत पूण ताची सेवा केल्ल्या शुनेमाच्या स्त्रियेचो मोग केलो गी ना तिच्या गरजांत पावलो गी ना देखून चड आनी चड आमी जेजूचो मोग करतना आमी आवय बापायचोय मोग करूंक शकता भाव भयणीचोय मोग करूंक शकता भुरग्या माळांचोय मोग करूंक शकता आमच्या पेल्याचोय आमी मोग करूंक शकता पूण आमचो फकडाचो सर्वांचो मोग करीत जाल्यार आमी पयलें कोणाचो मोग करूंक जाय जेजूचो मोग करूंक जाय तसो मोग करूंक जेजू तुका म्हाका आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन. मोगाच्या काळजाचो वावराच्या हाताचो हाडून आयल्या बापा तुजेचो मोग स्वीकार कर काणिको मोगान तुका दिवच्यो फोडाने कर बापा वावराचो तुवेच निसर्गेनी आमची सगळी जिजी बापा मोगान स्वीकार कर उड्या वायना सोबे ही आमची जिजी बदल सगळे जिजी आमची तुवेच निसर्गेनी आमची सगळी जिजी बापा मोगान स्वीकार कर उड्या वायना सोबे ही आमची जिजी बदल सगळे जिजी आमची. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलें जामून तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेतेच्या बेचारावाक सव्वीस पौर्णिमेक सर्गीच्या मोगळा बापा करन्सी संस्थेचो त्याग करून आनी सगळ्या काळजा म्हणून सक्तीन आत्म्यान तुजो आनी तुवें धाडलेल्या तुज्या पुताचो मोग करूंक आनी ताणें मिसून काण धाडलेल्या सेवकांचोय मोग केल्ल्या वरी तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा जोडूंक तुवें आमकां वाट दाखयल्याय देखून सदांच तुजी खुशी पाळूंक तुजी कृपा मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पाव तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उभारुया सर्वेस सर्वेस पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस परा पवित्र बापा सर्पदरान सस्नाच्या देवा सर्व काळीन सर्वंत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो हो काय तो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यारी हांव खा म्हज्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौनेस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत उगड्या पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परज तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्वतो सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्वराचे नावे येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय उत्सर्गी तुका जय जय. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच बरी जवान जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणून तुमी समेज घेयात आनी आनी पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाच्या बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत ते वारवतले तुमी म्हज्या उगडासा करात. भवत सगट परगटुया Jesu जीवन झाला Jesu सोव्या इतलो
बापा जेच्या मरना स्वतःच्या पुन्हा जिवंतपणासं मी भक्ती पण उडा आस करता जीवित सोंडे सडवची कास तुका आम्ही समर्पिता तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून तुझे आमकां फावो केलें देखून आम्ही तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यार कसं त्याला आम्ही समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आम्ही नम्रतान मागता सरस्परा के प्रितीमेचे विस्तारलेले तुझे पयस म्हणजे देव पर जेसो तुझ्या पता जेजू क्रिस्ता आम्ही सोडून आम्ही वळखल्या बावट स्वयं बावट गटक तिरक त्या कोटात आम्ही जे शंकर तसं उजवाडांत आम्ही सला शंकर त्या दैविक प्रीती मोगांत सदांच आम्ही वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव बहिणीची तुका आकळूत का तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परजळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता आमकां मरे देवाची मी सांगती बघन धर्मदूतान सर काळीन तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बाराबार सासण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सुम्या सोडूंदरची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या चुकलेल्या आमोक्षिता तशें आमची पापां भोगोस आनी आमकां दोदाळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां दिवं सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नातार मोरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले मारे कारकासे पिडे शिडेंतले सर ताच्या काळोखांतले सर तिच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार देखून जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोशणीकाय कुशलकाय तशें लानवीकाय तुमकां दी सर्गींच्या भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या बरोवशन हत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकोलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय समी आज क्रिस्ता तूं तुज्या धर्मता म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुजे पयसूच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी कुशा प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिने कोटान सांबाळ तुमचे नाराज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोम्या आसो तुमचे सवय आसो तुमकां शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूल कर देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूल कर देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी संक येता ती आमच्या जट्टेन कॅस ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग बल्याकेन वकात तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नामा सर्वांचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू आमेन जेजू मोसो मोगाचो सूर्यो जेजू मोसो शांतीचो दर्यो जेजू मोजो मोगाचो सूर्यो जेजू मोजो शांतीचो दर्यो ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना ताची बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच मुसो पत्तेनेसो सदांच मुसो पत्तेनेसो जेजू मोजो देवाची शेळी जेजू मोजी दिसाची सावळी जेजू मोजो देवाची शेळी जेजू मोजी दिसाची सावळी ताची बरी कोणी ना ताची सारको मेळचो ना ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच मुसो पातयेनेसो सदांच म्हजो पातयेनेसो जेजू मोजो जिणयेचो वसवान जेजू मोजो कोडेंतलो वसवान
जेजू म्हजो जिणेचो उस्वार, जेजू म्हजो कोडींतलो उस्वार. ताचे बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना. ताचे बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना. सदांच म्हजो पातयेणेचो, सदांच म्हजो पातयेणेचो. जेजू म्हजो सर्वांतो बरो, जेजू म्हजो सदां काळीरो. जेजू म्हजो सर्वांतो बरो, जेजू म्हजो सदां काळीरो. ताचे बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना. ताचे बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना. सदांच म्हजो पातयेणेचो, सदांच म्हजो पातयेणेचो. जेजू म्हजो नितीचो मारो, जेजू म्हजो शांतीचो सागर. जेजू म्हजो नितीचो मारो, जेजू म्हजो शांतीचो सागर. ताची बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना. ताची बरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना. सदांच म्हजो पातयेणेचो, सदांच म्हजो पातयेणेचो, सदांच म्हजो पातयेणेचो. प्रार्थुया. बापा खरेंच तुझ्या उतरावर मी या संवसाराचो त्याग करूंक आनी तुजो खरो मोग करूंक, मात न्ही तुजो मोग केल्ल्या एकामेका सोय मोग करूंक तुवें आमकां वाट उक्ती केल्याय. तुमी ह्या फुडें आनी चड आनी चड तो मोग कार्यान दाखोवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें आमी करता त्याच तुजे पिता जेजूचे नवी. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सर्वोद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवंक वेच्या त्या जेवणाचेर, जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर, त्या जेवणा खातीर उदारपण केल्या दानींचेर, सेवा करतल्या सेवकांचेर, विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर, तशें सांगा येवन जेजू कळकल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे वडुपकार